म्हापसा कोर्टाकडेन एका कारीन धपको दिल्ल्यान सुमार 6 ते 7 दुचाकींचे लुकसाण जाले। हे घडणुकेत जखमी जाल्ल्या एका दुचाकी चालकाक जिल्हा हॉस्पिटलात दाखल केला। पळयात नितीक्षा गावकाराचो रिपोर्ट। येवकार सध्या आमी आसा म्हापसा कोर्टा कडेन। हांगा पळोवपाक शकता म्हाज्या फाटल्यान 4 व्हीलर गाडयेन टोटल 6 टू व्हीलरींक धपको दिल्लो आसा। हांगासर जे लोक आसा तेंचे कडल्यान आमकां अशी म्हायती मेळ्ळा की खंय तरी जो 4 व्हीलरीचो चालक आशिल्लो तो खंय तरी ताका अनकॉन्शियस फील जालो आणि टोटल असो अनकॉन्शियस जाल्ल्या कारणान तांणी हांगासर जे रस्त्याक कुशीक गाडयो पार्क करून दवरिल्ल्यो तांकां धपको दिल्लो आसा। 2 व्हीलरीचो एकटो चालक आसा हो सध्या ताका मायनर इंजरी जाल्ली आसा आणि सध्या फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन हांगा चालू आसा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गावकार, मनीषा जाधव आणि अरुण नाईक। पर्यटन खात्याच्या युनिटी मॉल प्रकल्पाक परतून एक फावट चिंबलांतल्या लोकांचो विरोध जावपाक लागला। हायकोर्टान ते बंद दवरपाचो आदेश दिल्लो, पूण युनिटी मॉलाचे काम परत सुरू जाल्ल्यान थळावे फुर्यूज जाले। 28 डिसेंबराक प्रकल्पा कुशीक उपोषण करतले, 4 जानेवारीक व्हडली रॅली काडटले, चिंबलकारांनी निर्णय घेतला। पळयात। आमकां कळ्ळें की युनिटी मॉल जाता हे पत्रे बॅरिकेडिंग करता। आम्ही विलेजर्सांनी कंप्लेंट केली। त्याच्या पयलीं ग्रामसभेन आम्ही ठराव मांडले, 3 ठराव मांडले की आमकां हो युनिटी मॉल प्रोजेक्ट हांगसर नाकात म्हणून। आणि 5 तारीख ती हियरिंग 7ची 7 पर्यंत चलली। 5 तारीख तेंच्यांनी ऑर्डर पास केली की 6 तारीख म्हटल्यार 24 वरां भितर ती ऑर्डर इफ ऑपरेट करपाचें आनी कन्स्ट्रक्शन लायसन हांकां दिवचें म्हणून। आता हांगसर पळय कितें जाता, हांगसर सगळो घोटाळा जाता। 5 तारीख 7 डायरेक्टर ऑफ पंचायत ऑर्डर पास करता की जी बिडोची ऑर्डर आहा ती सारखी आसा आणि 6 तारीख म्हटल्यार 1 दिसा भितर पैसे घेवपाचे डीटीडीसीचे आणि लायसन दिवपाचे। त्याच्यानंतर परत आमचे जे विलेजर्स फायट करताले परत कोर्टान गेले, डिस्ट्रिक्ट कोर्टान गेले आणि ती सगळ्यांक खबर आहा जी न्यूजार मिडियाचेर येयल्ली ती दनपारां 12 म्हटल्यार ऑर्डर ते डीओपीचे ऑर्डरीचेर आमकां स्टे मेळलेली। म्हणजे जी ऑर्डर आसा बिडिओची ऑर्डर आणि डायरेक्टर ऑफ पंचायतची ऑर्डर आसा तेगेर आमकां स्टे मेळलेली। ती इनइफेक्टिव्ह आसली, वॉइड आसली, ती ऑपरेटिव्ह नासली आणि 17 तारीख पर्यंत स्टे आसली। 17 डिसेंबर पर्यंत स्टे आसली। मात पंचायतीन कितें केलें, ह्या पंचायतीन कितें केलें, एक दिसा भितर एक अर्धो दीस सुद्दां रावंक ना। ते स्टे आसतना तांकां लायसन दिलें। ते आसतना हे चिंबलकारांनी आयकॉन घेवचे कन्स्ट्रक्शन लायसन ते पंचायतीन हांगा दिले आणि जो फाटल्यान बोर्ड आहा तुम्ही पळोवंक शकता तेगेर सकयल बरयल्लें आसा विलेज पंचायत चिंबल एनओसी फॉर कन्स्ट्रक्शन लायसन। 6 तारीख दिला, 6 तारीख म्हणजे 5 तारीख ऑर्डर पास केली डीओपीन आणि 6 तारीख तेंच्यानी दिले। त्याच्यामध्ये आमची कोर्टान वचून स्टे आसली 17 तारीख आणि न्यूजान सुद्दां येयल्लें की 17 तारीख आहा म्हणून। मागीर आमी कितें आमी मागीर हँडिकॅप जाले। मागीर विचारतलो कोणाक आमी विचारपाक पंचायतीन ट्राय केले वचपाक, मागीर आमी हितून वचून सरपंचाक नाल्यार सेक्रेटरीक वचपाक ट्राय केली। पण तेन्ना कितें जालें सरकारान तेन्ना कोड ऑफ कंडक्ट म्हण हाडलो मदींच। जेन्ना कोर्टाक जेन्ना स्टे आसा 8 तारीख पर्यंत स्टे आसा लायसन दिवपाक मेळना जाल्यार हे काम कशें करता, हो एक गव्हर्नमेंटाचो डिपार्टमेंट बीजेपीचो डिपार्टमेंट जो कोर्टाक सोदून मारिना म्हणून आम्ही ठरयला की आता कोर्ट बीट सायडीक आसतलेच ते आम्ही करतलेच। पण ही चळवळ जी आता एक लोक आंदोलन गांवकारांचं आंदोलन जातलो म्हणून आम्ही ठरयला आणि आम्ही थोडे आयज डिसिजन घेतले। आयच्यान हे महायुद्ध हे महाभारत परत जातले। ही जी भूमी आसा ही आमची कुरुक्षेत्र, हे पवित्र भूमीचेर हांगा स्ट्रायकाक बसतले।
आमचं सेकंड आनी मेजर अनाउन्समेंट संडेच्यान आमी हंगर स्ट्रायकाक बसतले आनी हो जो मॉडर्निटीज कितें आहा तेन्ना आमी प्रत्येक वेगळे तरेन सांगतले. 1 तारीख आमी चिमलान इंटरनल सगळे वाड्यांनी वॉर्ड मिटींग मशाली घेवन सगळे अवेअरनेस करतले आनी सांगतले की बाबा हांगसर युनिटी मॉल कंस्ट्रक्शन चालू जाला. सो 1 तारीख आमची इंटरनल मिटींग आसली आनी 4 तारीख म्हणजे फुडलो आयतार महासभा जातली जे आमी लोकांक सांगलेली जे सगळे जे गोंयकार आहा सगळे जे वाठारांत त्रास जाता लोक फॉर एग्जाम्पल कोरमयेचे लोक म्हणजे पाळ्याचे लोक मागीर त्या सायडीन कुडकाचे लोक सगळ्या लोकांक आनी गोंयभरच्या लोकांक आमी आपयतले आनी महासभा 4 तारीख आमी करतले. तेज्या नंतर 8 तारीख तेजो निकाल कितें आसूं मात आमची ती मुवमेंट आहा ती 4 तारखेच्यान मागीर फुडें कितें करपाचें आमी 4 तारीख जावन तुमकां सांगतले. अरे तुम्ही कोणा एका विचारा पण लिगल जो ह्या आसा एडवोकेट आसा तेका अशी जेन्ना स्टे आसा तेन्ना ते काम सुरू करूंक शकता काय म्हणून आय एम द आतां हांव पेटिशनर गांवच्या वतीन ही वेटलँड जी बॉडी जी आसा आमची तुम्ही सगळे त्याचे हे आसा मेंबर आसा सगळे आमी बायोडायवर्सिटीचे मेंबर आसा इंटरवीन म्हणून ह्या आमच्या गांवच्या वतीन आमी हे पेटिशन घातलेलें आसा. म्हणून हांव तुमचे कडेन आनी चड म्हणजे कॉन्ट्रोवर्सी जाता अशें काय उलोवंक सोदिना. हितूनच्यान एक मेसेज घेवपाचो आनी जे कितें आमच्या स्पिकरांनी कितें सांगलां आतां जे आमच्या गांव भावांनी आतां आमच्यो जाणटी हे उलयतली तेंचे मातशें सगळ्या आमच्या समस्त गांवच्या लोकांनी लक्षांत घेवचें. त्याच बरोबर म्हाजी हात जोडून आमचे सगळे जे एक्टिविस्ट आसा जे जे हेज्या पर्यावरणा खातीर काम करता गोंय वाचोवपा खातीर काम करता बाबांनो सगळे आमचे जे गांव जे आसा म्हणजे जास्त करून आमच्या एसटी बांदव जे आसा ज्यांचे हांगासर अन्याय जाल्लो आसा ह्या गोंयांत तेंच्यांनी हे आमचे जे ह्या आसा हांगासर जो सुरू केल्ले आसा आमी एक आमचो लढो ह्या लढ्याक सगळ्या गोंयकारांनी आमकां साथ दिवची अशें हांव तुमचे कडेन मागता. रोवन पिकोवन दवरा आनी बरें नांव जोडून दवरा. आज हांव चिमलान आहा मात्रें जालें एक गांवच्या भुरग्यांक सगळ्यांक बाबा म्हणून चलता. खूंय आटेर मेळ्ळ्या यो माय बसून म्हाका वता कित्याक वता म्हाकडेन दूड आहा तेंकां वांटपाक ना. मोग दिलो आहा ते भाशेन तुमी गांवांत कोण निवळून येता तेणी मोग दिवंक जावो हे परचे पासत. आमी आतां निवळून कित्याक तुमकां हें वलें करपाक हिंगा बोबाट मारपाक ना. तुमी चिंतून हें करा. हांव चड उलयना गेले ते फावटी सगळ्यांक सांगलां कितें सांगपाचें आहा तें आनी कोणाचें वायट जावंक मागोना हांव. तुमी गिन्यान चिंता आनी तुमच्याय भुरग्यांक शिकोया. तुमी आतां हें चोरूंक शिकयता न्हू तसलेच भुरगे सार जातले फुडें आनी कितें करीत तें सांगोंक जायना भुरग्यांक वायट देखीन गेल्या भुरग्यांक देख शिकोवपाक जाय आवयन बापायन. हे आसा तरी वायट देखीन वयता भुरग्यांक कितें बरी जातली कांय बरी जावपाची ना. भावी पिढी कितें करतले म्हणजे खूंय वयतली. आतां म्हाजें घर म्हणून तुमी हाडलो बरें ट्रायबल लोकांक तेजो खूब बेनिफीट जाता. आमचें कितें आमी नीज गोंयकारां तेंकां लागून कितें पॉलिसी हाडला तुमी. आमी आनी एक 25 वर्सांनी 50 वर्सांनी आमचें कितें आसतलें आमचें अस्तित्व कितें आसतलें गोंयांत हें कांयच ना तुमचे कडेन. हे लोक आता हांची लोकांची पोटां भरता हिंगा ह्या लोकांक आमच्या पयशे मेळटा हिंगा हाडून आनी हो म्हणटा की हिंगा हाडून आपूण उपाशी मरपाचो. आज सरपंचाक चॅलेंज कर तूं तुज्या लोकांक घेवन यो सांग की युनिटी मॉल तुका जाय म्हणून. आपल्याक युनिटी मॉल जाय फोटींग पण कित्याक सांगता तूं 2 पानां कित्याक करता. हे लोकांनी बरें लक्षान घेवचें आमच्या गांवच्या लोकांनी लक्षान घेवचें. आतां तरी जागे जाया निवडून हाडले ते हाडले आतां जागे जावया आनी हांगासर या वा हांगासर बसा. सगळे कुटुंब म्हणजे आमचे सगळे चिंबोलकार सगळे हजर आसपाक जाय आनी ह्या सगळ्या चिंबोलकारांक सगळ्यांनी सपोर्ट दिवपाक जाय. आतां हांगा कितें तुमी आतां हे व्हडलो व्हडलो प्रोजेक्ट करता हें करता तें करता सगळें करता आनी हेजो नाश करून उडयता. आतां आमचे सुकणें आसा जीव जंतू आसा ते आसा अरे ते हे इतलीं वर्सां तें घर मरे तेंचें इतलीं वर्सां ह्या घरांत ती रावता आनी त्या घरांत तिंकां नाश करून तुमी बिल्डिंगी उबारता हें सारकें न्हू. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर. A Christmas message that turned heads worldwide. As celebrations unfolded, Washington confirmed a military operation thousands of miles away. US forces hit ISIS-linked targets in Nigeria, with President Donald Trump announcing the move in stark language that quickly sparked global attention. The United States has carried out airstrikes against Islamic State militants in northwest Nigeria following a surge in deadly attacks on civilians.
The strikes were confirmed by US Africa Command and were conducted in coordination with the Nigerian authorities. Officials say the operation targeted ISIS-linked fighters operating in remote areas of Sokoto state. President Donald Trump announced the action on Christmas Day, describing the strikes as powerful and deadly. In a social media post, Trump accused the militants of carrying out brutal killings and warned that further action could follow. Trump's message drew global attention for its blunt tone as he wrote, "Merry Christmas to all, including the dead terrorists." US officials say the mission was aimed at degrading extremist networks responsible for attacks on local communities. No civilian casualties have been reported, though the number of militants killed has not been disclosed. Nigeria has faced years of insurgency from armed extremist groups, with violence impacting both Christians and Muslim populations across the region. Nigeria has battled armed groups including ISIS-linked fighters and Boko Haram, with attacks spanning ethnic and religious divides. The strikes mark a notable escalation of US military involvement in West Africa. Lindsay Menezes and Arun Naik for Goa 365. Just as Southern California begins drying out, another storm is closing in. Forecasters warn the new system could push already soaked ground past its limits, raising fresh concerns over flooding, mudslides, power outages, and dangerous travel across the region. South California is bracing for worsening conditions as a powerful storm system soaks the region with heavy rain, flash floods, mudslides, and high surf warnings over the Christmas weekend. The National Weather Service says recent atmospheric rivers have dumped repeated downpours over already waterlogged terrain, raising the risk of debris flows in fire-scattered mountains areas and coastal flooding. Evacuation warnings are in place for towns like Wrightwood in the San Gabriel Mountains, where roads are blocked by mud and debris, and emergency crews have responded to multiple rescue calls. Utilities struggle with outages affecting tens of thousands of homes, while high wind gusts and flood watches remain in effect across much of Southern California. Tragically, at least 3 storm-related fatalities have been confirmed, including a San Diego man killed by a fallen tree, a sheriff's deputy who died in a weather-related crash, and another resident lost to rising floodwaters. Authorities have declared states of emergency across several counties, mobilizing firefighters and National Guard units to assist with evacuations, rescues, and storm response efforts. Forecasters warn that more rain, flooding, and dangerous surf may continue through the holiday, posing ongoing risk to residents and travelers alike. Lindsay Menezes and Omkar Deshprabhu for Goa 365. A rescue mission turned tragic on Africa's highest peak. A helicopter crashed on the slopes of Mount Kilimanjaro, killing everyone on board. Authorities say the aircraft was operating in difficult terrain and an investigation is now underway to determine what went wrong. A helicopter crashed on Tanzania's Mount Kilimanjaro on Wednesday, killing all 5 people on board, the country's civil aviation authority said. The aircraft went down near Barafu camp on the slopes of Africa's highest peak, in what local media reported was a medical rescue mission. Among the dead were a Tanzanian doctor and guide, a Zimbabwean pilot, and 2 foreign tourists from the Czech Republic, officials said. Mount Kilimanjaro, which reaches nearly 6,000 meters above sea level, draws around 50,000 climbers each year. No cause has yet been released. Tanzanian authorities have launched an investigation in line with international aviation safety protocols. Lindsay Menezes and Sanika Nagwekar for Goa 365.